Stay cool this summer with Daikin ACs and unbeatable offers at Solar Enterprises. Whether you're in Margao or Panjim, we've got the best deal on ACs and electronics just for you. Come visit us and grab our exclusive summer offers today. Don't wait, beat the heat with Solar Enterprises. आयज आमी सगळे हांगा हाजीर जाल्ले आसा कित्याक जे पहलगाम जाल्लें आसा इनोसंट लोकांक टेररिस्टांनी मारलेले आसा दुखीची गोष्ट ते पयले फावट जावंक ना इट्स इजी फॉर अस टू ब्लेम द गव्हर्मेंट बट आमचे काँग्रेस पार्टीन आमचे लीडर ऑफ ऑपोजिशन श्री राहुल गांधी आनी तसोच लीडर ऑफ ऑपोजिशन इन राज्यसभा आमचो प्रेसिडेंट जो आसा श्री मल्लिकार्जुन खरगे ताणी फूल सपोर्ट दिला सरकाराक इन दीस आवर ऑफ क्रायसीस आमी तुमच्या बरोबर आसा टेक ऑल मेजर्स पॉसिबल टू प्रोटेक्ट द इंटिग्रिटी ऑफ द पीपल ऑफ द कंट्री टू प्रोटेक्ट द पीपल वो टाइम न्ही आमकां फॉल्ट काडपाक गेल्यार खुबशे आसा a lot of shortcomings but we also want to thank the armed forces ज्या परिस्थितीन ते थंय फंक्शन करता very difficult times there for the armed forces हांव आशिल्लो हांव जाणा कशें in what trying times they operate and with less number. So today our hearts goes to the families who have lost their loved ones. And त्या खातीर आयज इन सॉलिडेरिटी आमी ही कॅन्डल लायट मार्च काडलेली आसा. वी होप वी प्रे दॅट सच थिंग्स डोंट हॅपन अगेन. इंडियन नॅशनल काँग्रेस ज्या दिसा ही दुखद घटना घडली त्याच दिसा आमच्या सगळ्या लिडरशिपींनी जशें कॅप्टनान सांगलां त्या घटनेचो निशेध केलो आनीक देश भारत आनी इंडिया सगळ्यांक कशें आमी एक रावप ज्या टायमार ते टेररिस्ट आमकां डिवायड करपाक पळयतात इनोसंट लोकांक मारतात त्या टायमार देश एक जावन सरकारा बरोबर खंबीरपणेन उबो रावल्लो आसा. खंय कोणाची चूक जाली कशी जाली ते सगळें मागीर पळोवपाक जाता पूण ह्या टायमार एक जावन आमी जगाक दाखोवन दिवपाक जाय की आमचो देश कसोच तुटपाना. तुमी कितलेय प्रयत्न करात एक स्ट्रॉंग मॅसेज टेररिस्ट आनी जे इंडिया डिवायड करपाक सोदता तांकां आयज गेल्लो आसा. आमी सरकार म्हणून सगळ्या आमच्या लिडरांनी तांकां पूर्णपणे तेंको दिल्लो आसा आनी आयज आमच्या पक्षान एक उलो दिलो की आमच्या सगळ्या डिस्ट्रिक्टांक देशभर आयज कॅन्डल लायट मार्च करून तांकां सगळ्यांक श्रद्धांजली दिवची. जे इनोसंट लोक ते मारले गेले गन पॉयंटाचेर कितलेशेच इनोसंट लोक मेले गेले आनी त्या खातीर आयज आमच्या सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट काँग्रेस कमिटीन एक उलो दिवन आयज ही कॅन्डल लायट मार्च ह्या इतिहासाक मैदानाचेर केल्ली आसा. आमी ह्या टायमार जितले थंय मेले गेले त्यांच्या फॅमिलीक त्यांच्या परिवाराक त्या वेळार आमी कंडोलन्सीस दितात आनीक जे कोण मेल्याक त्यांच्या आत्म्याक शांती मेळची ही मागणी करतात.
अपेक्षा धरतात की अशी घटना ह्या देशांक परत जावची न्ही, कारण 20 वर्सां नंतर असली घटना ह्या देशांक जाल्ली आसा व्हडली. म्हाका दिसता खंय तरी सरकारान रिक्रुटमेंट पॉलिसीचेर लक्ष दिवन आशिल्लें तशें पयलीं रिक्रुटमेंट चलतालें तितूंतल्यान जशें कॅप्टनान सांगलां आर्म्स फोर्स कमी जाल्लो आसा. तो आर्म फोर्स आशिल्लो तसो पयलीं भरून देशभर लोकांक कॉन्फिडन्स दिवन त्या फोर्साक आनी कॉन्फिडन्स दिवन तांकां आमी सगळे लोक देशांतले लोक आमच्या सगळ्या आर्मी नेव्ही हांचे बरोबर रावन तांकां ताकद दिवपाची आयज गरज आसा. ह्या वेळार आमच्या पक्षातर्फे ह्या सगळ्यांक श्रद्धांजली. Congress committee is condemn what has happened in Pahalgam in Kashmir. चे आमचे साऊथ गोवाचे एमपीनूय सांगलां, तशेंच आमचो CWC मेंबर बाब गिरीश चोडणकरानूय सांगलां तुमकां. What has happened today, people, innocent people have lost their life in Pahalgam in Kashmir, their loved ones, and today we are here to give condolence to the loved ones who have passed away today, and hope the government, I hope it doesn't happen again. हे आमचे गोंयचे लोक जायते ट्युरिस्ट हांगा कॅश्मिराक वयता, तशेंच इंडियेचे सगळे. सो आय होप द सेक्युरिटी इज देयर इन प्लेस, सो नेक्स्ट टायम दीस इन्सिडंट्स, दीस टेररिजम शूड नॉट हॅपन अगेन. आनी आमची सेक्युरिटी हांव मागता सगळे आमच्या प्रधानमंत्रीकूय बी की ही आमचे हे जी घटना जाल्या ती आनी परती जावची न्हय. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.